नमस्कार, द बनाना लीफ ह्या चॅनलान तुमकां माये मोगाचो येवकार. तर आयज आमी करुया पालकाचो रोस. हो पालकाचो रोस करच्या पयलीं पालक बरो धुवन घेवपाक जाय, बारीक चिरून घेवपाक जाय. ताज्या बरोबर हांगासर आमी यूज केला 1 वाटी मटर, 1 वाटी बारीक चिरून घेतलेलो कांदो. भितर उदक घालून हे तोपान एक 5 मिनटां उब काडून घेवपाक जाय. मटराच्या जाग्यार तुमी खंयचें दुसरें कडधान्य, मोड येयल्लें कडधान्य वापरूं येता. हांगासर मीठ घालून हो पालक उकडून घेवपाक जाय 1-5 मिनटां. ताच्या उपरांत वांटण तयार करपा खातीर कायलीन 5-6 लसणीच्यो पाकळ्यो, अर्दो इंच आल्याचो कुडको, 1 हिरवी मिरसांग बरी परतून घेवपाक जाय. ताच्या उपरांत उबो चिरिल्लो कांदो तोय बरो परतून घेवपाक जाय. तशेंच कांदो तांबडो जाल्या उपरांत हांगासर हांवें 1 वाटी सोय घेतलेली आसा, ती बरी हांगा परतून घेता. ही सोय आतां बरी भाजून घेता. आतां ही सोय आमची भाजून जाल्ली आसा. तितून ऍड करता पाव चमचो हळद, ती बरी मिसळून घेवपाक जाय. तितून 2 चमचे गरम मसालो घालता, तोय बरो मिक्स करून घेता. हें आतां आमचें वांटण तयार करपाक रेडी आहा मिश्रण. मिक्सरान उदक घालून हें वांटण अशे तरेन वांटून घेवपाक जाय. हें वांटलेलें सगळें मिश्रण उब लायिल्ल्या पालकाच्या ह्या भाजयेन घालून घेवपाक जाय. बरें मिक्स करून घेवपाक जाय. हें मिश्रण बरें मिक्स जाल्या उपरांत हांगा आमी जें उदक मिक्सरान आसलें तें उदक सगळें बरें धुवन मिक्सरांतलें घालून पातळ दाट हो रोस करूं येता. ह्या रोसाक टेस्ट येवपा खातीर हांगा हांवें 1 मॅगी क्यूब यूज केला. तुमी जाय जाल्यार तो स्कीप करूं येता. आतां झाकण दवरून एक उब काडून घेता. उब येयल्ली आसा. आतां आमचो रोस तयार जाल्लो आसा. हांगासर कोथमीर बारीक चिरून घालता. तशेंच हो आतां रोस आमचो रेडी आसा पालकाचो. ह्या पालकाच्या जाग्यार तुमी तांबडी भाजी आसा, बारीक तांबडी भाजी आसता ती यूज करूं येता. वो तर तुमी हो रोस नक्की ट्राय करून पळयात. जर म्हाजो हो व्हिडियो तुमकां आवडलो आसत जाल्यार प्लीज लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करात. आनी हो रोस नक्की ट्राय करून पळयात. तर परत मेळया अशाच एका नवीन व्हिडियोन. थँक्यू. देव बरें करूं.